Like, subscribe, and get notified. कांयच खबर ना म्हणजे असं वाटतं कितें की थंयच्यान ताका रिलीज केलें वेलीचेर उकळे थंयच्यान आनी ताका ते रिलीज करून बिचोले जे पुलीस PI आसा पळय तेंच्यानी ताका थंयच अरेस्ट केलें थंयसर आनी थंयच्यान अरेस्ट करून ताका हांगा हाडलें पुलीस स्टेशनाचेर. हांगा पुलीस स्टेशन हाडला पळय तेन्ना आमी कोणूच हांगा नाशिल्ले, पण ते हांगा येवन ताका हाडून तेंच्यांनी प्रोसेस केलो सगळो हांगच्यान आनी हांगच्यान मागीर ताका ज्युडिशियल कस्टडी घेवपाक लागून ताका वाळपय घाल्लें आनी वाळपय जजा मुखार प्रोड्यूस करून ती आमकां ऑर्डर दाखयली तेंच्यांनी ताका ज्युडिशियल कस्टडी दिल्या. 4 जून पासून ज्युडिशियल कस्टडी दिल्या. आतां हो जो प्रोसेस तेंच्यांनी आपले सायडीसून फूल कंप्लीट केलो. जेन्ना आमी व्हेरीफाय केलें आमकां डॉक्युमेंटूय दाखयले तेंच्यांनी, जे कोर्टाची जी ऑर्डर आसा ती ऑर्डरूय दाखयली की ताका ज्युडिशियल कस्टडीन थंय दवरला. तेंच्यांनी एक तांचे सायडीच्यान आपले पद्दतीन फूल कॉपरेशन केलें तेंच्यांनी, पण तातूंत तांकां एक भंय आशिल्लो कित्याक आमी म्हणटाले पळय आमकां ती जाय हांगासर जाय, पण तांकां तेंचेरूय जबाबदारी आसा की ते ऑफिसर आसल्या कारणान ती ज्युडिशियल कस्टडीन किंवा खंयचे पुलीस कस्टडीन ताका घेता खंयच्या अक्युजाक, तेन्ना ते अक्युजाची सेफ्टी, कित्याक ती ऑर्डर जी आसा ज्या कोर्टाची कुंकळेच्या कोर्टान थंय ऑर्डर पास केल्ली केप्याच्या, त्या केप्याच्या कोर्टान ऑर्डर पास केली बरयला सेफ कस्टडी ताका सेफली व्हरपाक जाय म्हणजे बरयल्लें आसा. सो तांकां ती प्रिकॉशन मेजर घेवपाक लागून ताका ते ही मॉब जे आमचे लोक आसा सगळे ती सायकोलॉजी सगळ्यांची एक सिमिलर नासता. खंय वेगळी जावं शकता की हांव बरोबर म्हणटलो की बाबा हांव तयार आसा, हांव काय हात घालचो ना, काय करचो ना, पण अशी सायकोलॉजी थोड्यांची आसूं शकता त्या पद्दतीन की तांकांच खबर आसा ते चिंततात आपले भशेनच्यान की आमी जर हाडले ताका हाडटानूच समज कोणी जर कितें केलें वायट बरें जाल्यार तांचो जॉब वतलो. ही तेंच्यांनी आपली जबाबदारी घेवंक जाय म्हणून तेंच्यांनी आपले सायडीच्यान फूल आपले जे पद्दतीन जे करूं शकता बेस्ट ते केलें. पण एक एप्रिशिएट करपाचें PI आनी हांगासर DYSP, कित्याक तेंच्यांनी आपले कडल्यान आमी जेन्ना हांगासर कंप्लेंट दिली एका उतरान कांय न सांगता आनी गडगडीत आमची कंप्लेंट घेतली तेंच्यांनी. इन्व्हेस्टिगेशन जे फुडलें प्रोसेस जो आसलो एप्लिकेशन बिचोले कोर्टाक करपाचें तेजे कडल्यान ट्रान्झीट रिमांड घेवपाचो इमिडिएटली नेक्स्ट डे आमी आदल्या दिसा रातची कंप्लेंट दिल्या, सकाळी इमिडिएटली 10-11 म्हणल्यार तेंच्यांनी तो ट्रान्झीट रिमांड घेतलो आनी सोमतो कुंकळे थंय हेचेर पुलीस स्टेशना कडल्यान थंय केप्यां कोर्टान तेंचेर तो प्रोड्यूस केलो थंय. आनी फक्त एकूच इश्यू जालो थंय कित्याक ती बेल एप्लिकेशन फायल केलें ते दुसरे दिसा म्हणजे आज दवरलेलें आनी आज बेल एप्लिकेशन ते सकाळी ग्रांट जालें. ते बेल एप्लिकेशन ग्रांट जायना फुडें कोर्टान ऑर्डरूय पास केली की जी कस्टडी आसा फुडली ती ह्या बिचोली पुलीस स्टेशनाक दिवची म्हणून, आनी ती कोर्टान ऑर्डर पास करून थंय बेली रिलीज केलें. पण कस्टडी डायरेक्ट काडली विथ कंडिशन की ताका सेफली व्हरपाचें आनी सेफली हे करपाचें कंडिशन घालून ताका. Watch on Herald TV.